हो हो सणाची सांगता सणाचे आमचे कितें आसलें तेच आमचे तांदूळ इल्लेशे दवरप आणि गणपती येयलो ते तोरपे भात आमी करताले न्हू ते इल्ले साठोवन दवरप लास्टाचे न्हू आतां चवथ फुडें येतली न्हू फुडले वर्स येतली चवथ ही चवथ गेल्या हे चवथीक फुडले वर्षी तयारी करप ते भानान अशी दवरप बरें पॅक म्हणजे त्याच गवताच्या तणात अशी भानान दवरप आणि ते पिरियड येयली की ते काडून गांवठी हितून मुसळांनी काडून गिरणीन व्हरप ना मुसळांनी काडून ते तांदूळ तयार करप आनी तेन्ना आमगे ते तांदूळ तयार जाले की आमी ते मगे जात्याचेर बायलांनी ते दळटाले जात्याचेर दळले की ते पिडयले गिरणी बी ना हातीन काम करताले सगळे जाण पूण आतां हें सगळें दिश्टी पडटा आतां ना न्ही अशें काय कितें म्हणजे ना आतां सगळे हे ना सगळे आतां सगळे कामाक लागले कामाक लागल्या आनी देशान कशें म्हणटा तशें म्हणजे कशें गव्हर्मेंटान फॅसिलिटी दिल्ल्या कारणान कोण काम करूंक सोदिना काम कोण करूंक सोदिना आतां हीं शेतां म्हाज्या जाणट्याच्या प्रॉपर्टीची सुद्दां इतली आसा की थोडी सुवात ना वयर खूब आहा म्हाजी हे डॅमाची आखावणी केल्या न्हू तेच्या वयर म्हाजी खूब सुवात आहा पूण आतां आमी मातशे वयान खाल्ल्या कारणान ते जमना आतां भुरगीं आहात कितें आसता आतां तुमी जशें म्हटलें तशें म्हाका दिसता की गव्हर्मेंटान सवलती दिवपाक जाय पूण त्यो कश्यो की कामाच्या हेजेर हां ते मी सांगूंक सोदतलो तशें म्हाका मनीस जाय आतां बघा की कोणाक BPL म्हणजे BPL म्हटल्या उपरांत कोणाक एका मनशाक सुद्दां 35 किलो तांदूळ फाटले एका वर्सा पयलीं एक क्विंटल तांदूळ तांकां दिले एका मनशाक एका रेशन कार्डाक हें गव्हर्मेंटाची चूक अशी म्हणटा आमी ते गव्हर्मेंटाची चूक म्हणटा आमी आतां ही म्हणटा आमी काय ही लाच भाजी अशी म्हणटा आमी म्हणजे कोणाक तरी जाल्यार BPL जाला आतां तुजे भुरगे 4 भुरगे तुजे सर्विसेक आहा एका घरांतले म्हाजो कोण तरी एकय ना म्हाजें मी चिंतना मी दुसरे चिंतता की ताका ते मेळोंक जाय आसलें तुमच्या घरान मेळटा पूण ताका मेळना ताका मेळना बरोबर सारकें मेळोंक जाय ताका मेळना चुकीची त्याच बरोबर कशें आहा गरिबाक जास्त आपूण कोणाक कळना ताका कळून दिवची तेका कळना कांय फॅसिलिटी मेळना ताका कळून दिवची अशें म्हाका दिसता पूण त्याच बरोबर म्हाका आनी सपोर्ट जो आसता जाल्यार मी अशी हें कसो फुडें वचून सांगू शकता की बाबा हें चुकीचें आसा हें बरोबर अशें बरें गांवचे बद्दल आमी उलयतना हांगासर सणूय म्हाका दिसता तेच पद्दतीन जाता आसतले कसले जे मुखेल सण आसा अशें जाता हांगासर मुख्य सण म्हणजे आतां मेन म्हटल्यार पण आतां येतली ती एक चवथ चतुर्थी मागीर दिवाळीचो व्हडलो सण नासता हांगा आनी बरो सण मोठो आसता न्हू तो शिगम्याचो शिगम्याक आमच्या हांगासर कितें जाता तुमी केन्ना पावल्यात ठाण्यान बिण्यान घोडेमणी बिणे अशें पावल्या केन्ना ऐकलां हांवें आयकल्यात तुमी पावूंक ना ती आमची अंदू जर घोडेमणी जाली आतां फुडल्या येताल्या सिजनाक येतली येताल्या हेका येतली गेल्या वर्सा जाल्या न्हू 30 सालान म्हणजे एक वरां सोडून अशी येता आनी 7 गांवचे ते घोडे 7 गांवचे 19 घोडे आसता एक भितरलो कमी आसता पूण तो मगे हें करता आमी म्हणजे तो तेजो कोण ना तेजो गांव आनी कोण वारसदार कोण ना ते मगे आमी आजभर घेता ताका मान दिता आनी हें करता म्हणजे राणो साहेब बी विसोजी ते येतात बाकी इतर लोक रवी नायक सुद्दां येयला खूब फावटी अशे येयले खूब फावटी मेन सण आमचो शिगमो आनी कशें कितें विधी जाता शिगम्याक कितें जाता विधी म्हटल्यार मान आसता तांकां पयलो मान पालकार पाली पळय म्हणटा न्हू ते ठाण्यान म्हणजे मंडळगिरो आनी कोळगिरो देवाचें नांव थंय तेच्या फुड्यांत ते नाचोवप थंयसर ते हें सगळें पयले गेले की ते पयलीं नाचले सांजचे सादारणशे 4:30 ते अशें हितून 4:30 ते न्हेसले बिसले सगळे नाचले अशी देवळाक वलतां मारली ती पालकाराक तांकां हात दिवपाक गेले नाल्ल दिवप आसता नाल्ल
ते त्यांचे 3 घोडे असतात पालकारांचे 3 घोडे असतात ते सर त्यांचे हात दिवप ह्या घोड्याने ठाण्याकाराच्या घोड्याने त्यांचे 4 ठाण्याकाराचे 4 त्यांचे 4 परदाला 4 त्यांची त्यांना हात दिवप नाल दिवप बॅट घेवप त्यांना हाती घात आपले माळे म्हणजे अशी लायनीक दवरप आणि दुसरो नंबर आमचो लागता पालकाराचो फर्स्ट नंबर जालो हे कोणे करप आसता ठाणेकारांनी ते आमचे हेका येयले चरवणकाराचे आमची दोन अर्दाला सातेरकार आनी केळमेकार हांगा 2 ते तांकां येयले ते येयले की मागीर हिवरेकारांक गेले हिवरेकाराचे 3 घोडे आसता पूण तेंची जाती भितर वयता तेंचे 3 घोडे एक अशें म्हणजे जाणट्यान ते पयलीं केले तशें तें तेंच्या पयलीं ते आमी ते निवारण करूंक शकना ते तांकां ते हें दिलें तशेंच नाल दिवप तेंचेर हात दिवप तांकां माळी घेवप म्हणजे लायनीक घेवप अशी लायनीक तांकां हाडले मागीर रिव्याकारां मागीर रिव्याकारां लास्ट रिव्याकारां तेंची 2 रिव्याकाराची थंय ते अशे लायनीन तशेंच घेतले तशें नाल दिले हाडले लायनी ही लायन अशी लायनीन अशें मागीर खेळत येयले खेळत येयले की मागीर लोकांच्यो आंगवणी मंडळगराच्या फुड्यांत येयलो न्हू ते नाचले मातशे अशे आंगवणी भायरचे लोक बी भरपूर येता तशे म्हापसाच्या पोतान मडगांवच्या पोतान हय खूब लोक येता अशे मोठो उत्सव म्हटल्यार शिगम्यांतले मोठो आनी तो घोडेमोडणीक आनी प्रत्येक गांवांनी तशें आसता पूण घोडे कधी ना प्रत्येक गांवांनी तिसरांच घोडे करप आसता हे 7 गांवांनी पूण ह्या वर्सा जातलो ह्या वर्सा जातलो हय ह्या वर्सा जातलो दुसरी गोष्ट म्हाका दिसता पयलीं म्हणजे जशे गोंयचे जास्तशे गांवांनी वेगवेगळे तरेचे जेवणां जातालीं म्हणजे त्या हांगा तें आसता लास्ट जेन्ना सबंद नाचना जालें उजवाडले तेन्ना आमचे ते आंगवणीचे आदले सिजनाचे बोकडे म्हणजे तेच्या आदल्या सिजनाचे बोकडे आसता बोकडे आंगवण केले आसता न्हू ते बोकडे बिकडे मारून जेवण आसता लास्ट हेका सग सकाळी समक आवय जेणी तरी कोणी हे वाडपी लोक भरपूर आसता मागीर कोणी जेव येता ते हय कोणी जेवण येता बरें हांगासर गांवांत खास करून कसले तरेचें जेवण पयलीं जातालें आतां जर फाटीं गेल्यात तुमी जाल्यार मी म्हणटा का आमी तितले हे नासले न्हू गरीब लोक आसले न्हू आतां काय गोवा वेलिंग जालें गोवा 1961 गोंया वेलिंग जालां गोंया हें वेलिंग पयलीं स्वतंत्र जालो गोंया वेलिंग म्हणजे तेन्ना ब्रिटीश टायमाचे हेजो अंडर आसले ते 1961 तेन्ना मी 1952 म्हजो जल्म तेन्ना मी सादारण 8-9 वर्साचो असलो तरी तेन्ना मी अशेंच म्हणजे पयलीं सांगून गेलो तशें एके पिरियडीक कितें जाल्लें 64 आमी कोमेरी करी न्हू ताका ती मर येवपा लागली नाचण्याक भाताक हय ती मर येवंक लागली तेन्ना ते अन्न कमी जालें न्हू तेन्ना ते पाद्री म्हणून हें अमेरिकेसून आमकां हें धाडी तेन्ना हें सगळें आमची इंडिया वयली पयलीं 1936 काय 46 47 भारत स्वतंत्र जाला 47 भारत स्वतंत्र वयली इंडिया खंयची महाराष्ट्र कर्नाटक हें धरली सगळी बाउंड्री फक्त गोंया सोडून ते पिरियडीक आमचें खाण कशें गांवठी कुल्ल्यो माशे हे फक्त तात्पुरतेशें हाडप ते कित्या खातीर म्हणजे कितें जालें म्हणे तुमी नाशण्यांक मर म्हणजे रोग येवप रोग येवप म्हणजे एक 3 वर्सां जालो कंटिन्यू हय म्हणजे 63च्या काळांत असो 63-64 धरया अशें त्या दरम्यान ते मर येयल्ली पूण ते पिरियडीक सुद्दां ही रानांतली काना मना सुद्दां हाडून खाल्ले आमी म्हणजे ती झाडां आसतात ती अशी दिशी मेळटा तशें पोंदां जमनीत ती उकडप ती ताका मागीर कितें करप उकडून डायरेक्ट खावप ना ती ताका बारीक करप आनी पाटयेंत घालप आनी ताका एक दीस दवरप मातसो मीठ घालप आनी ते मागीर हें करप की हें जालें की तेजें जें मातशें म्हणजे ताका विश बाधा कशी आसता न्हू ती भायर सरता ताका लागून मीठ घालप आसता ती मागीर
दुसरे दीस ती उकडप आनी खावप. ताज्या नंतर मागीर सगळें चेंज जायत गेलें. तेन्ना चेंज जावन गेले. तेच्या नंतर मागीर हे कुल्ल्यो माश्यो ह्यो पयलीं पासून आसल्यो, पयलीं पासून आसल्यो. आनी म्हाका दिसता तेन्ना घराय सादारणशी आशिल्ली. हा बिडको बेश्टे अशें रिगांक मेळटाले. कोलवाची ही घरां म्हाजे प्रेडीक 2 घरां, हांगा एक घर आमच्या वाड्यार आनी त्या वाड्यार एक घर. तिचो एकटेचो कोण ना, ताका नळेकर म्हणून नांव आमी नांवान दवरलें नळेकर. तिची पयली नळी गांवठी नळी, ती बारके नळे गांवठी नळे. बारके ते अशें कौला कशें ती अशी हय तशे नळे. तिचे ताका नांवूच नळेकारीन, तिचो कोण ना. आनी आमच्या वाड्यार एक घर पोद्दाराचें म्हणून आसलें न्हू, तेंचें एक ते गांवठी नळ्याचें तसलें. आतां सगळें चेंज जालें. आतां चेंज जालें सगळें. आतां बरें जालें. बरें, गांवांत आतां आमी घसघसो आसा तो तर पळयतले, पूण ताज्या व्यतिरिक्त एक कशी जंय आमी वचून पळोवपाक शकता गांवांत आनीक कितें आसा, देवूळ म्हणा किंवा आनीक कितें जें खूब पुरातन आसा, अशें कितें आसा गांवांत आनीक? ना तशें आतां सगळें दुरुस्त जालें. चेंज सगळें आमच्या गांवांत सामकें चेंज सगळें सामकें ऑपरेटीव अशें. म्हणजे पयलींचें कांयच ना आतां. पयलींचें तशें कांयच ना. पयलींचें आतां जर हें करतले जाल्यार एक मुर्ती बिर्ती अशें दवरल्या जाल्यार त्यो विचारच्यो पडटल्यो. मुर्ती बी पाशाणां पयलीं जाणट्यांनी ती केल्लीं, तयार केल्लीं, ते कोणाक कडसून तरी हाडलेलीं. तशें मुर्ती आसा आतां? मुर्ती आसा पूण ते आतां म्हाका सारकी खबर ना. ते मागीर तुटलेल्यो मोडलेल्यो, नाक गेल्ले, कान गेल्ले अशें. आमी आतां ह्या 5-6 वर्सां पयलीं नवीन मुर्ती करून हाडून नवी स्थापना करून हें केल्या आनी बरें केल्या भशेन. आनी दादा खरें सांगू, म्हाका खरेंच खूब बरें दिसलें. खूब दिसांनी असो एक मनीस जो म्हणजे विचार बरे आसून आनी सगळें. आतां तुमी वॉटरफॉल हेजे फॉलाचे वयताले तुमी येवंक शकता. मी तुमकां वाट दाखोवंक शकता. पयलींचो आमचो गांव आसलो न्हू, तो दाखयता. आनी एक गांव आसलो पयलीं, नक्की या. दादा तुम्ही जशें उदर सांगताले आमकां की एक पोरनो गांव वयर आमकां मदीं दिश्टी पडटा चरवण्या वॉटरफॉलार वयताना. आनी आतां तुमी हांगासर सांगले की हांगासून सुरू जातालो गांव हांगासर कसो कितें आयलो? जाणटे सांगत न्हू ती, म्हणजे ती एक गांवकारान थंयसर आसली, अरावंद्या गांवकारान म्हणून आसली. आनी तिचो घोव एस्पायर जालो बारीक भुरगो आसतना. ओके फ्रेंड्स, एट लास्ट आमी पावले द वॉटरफॉल, जो चरवण्या वॉटरफॉल आसा. येस, धाकटो आसा, हांगसून दिसता तुमकां धाकटो दिश्टी पडटा, बट एकदम सुंदर आसा. वाट एकदम सुंदर आसा.